आमी कितें म्हणटात पुलीस म्हणटात ते रक्षक पूण आयज खंय तरी दिसपा लागला पुलीस जाल्यार भक्षक. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkudim, and Dhargal. Contact Big Tycoon. स्टार्ट करूया न्ही 3, 2, 1 गो. वेल ही जी आयज मॅटर आसा ह्या चलयेची ही आय थिंक इट्स व्हेरी हार्टनिंग एंड सॅडनिंग आनी हार्ट ब्रेकिंग. एंड वेन आय से दीस इज बिकॉज आय थिंक आयज खंय तरी आमी क्रिमिनल्सांचेर उलयतात आनी कोणाचेर उलयतात पूण आयज म्हाका पुलिसांचेर उलोवपाक पडटा, पुलिसांची केस घेवन येवपाक पडटा तुमच्या मुखार. आनी आमी कितें म्हणटात पुलीस म्हणटात ते रक्षक पूण आयज खंय तरी दिसपा लागला पुलीस जाल्यार भक्षक. अरे यू ऑल आर सपोज टू बी द लॉ केअरटेकर्स. कितेंय जालें कोणाचेरय कसली संकट आयलें कसले प्रॉब्लम आयलो तेन्ना कितें आसता पुलिसाच्या दारांत आमी वचून नॉक करता आनी आपणाक न्याय दी म्हणटात आनी पुलीस इज द वन हू टेक्स केअर ऑफ अस. पूण आयज खंय तरी पुलीसच भक्षक जाल्ले आसा आनी आय एम सेयींग दीस वीथ फूल ऑथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. आतां एक केस जावन आसा हे बाय चलीची हे 27 इयर्स आशिल्ले तेन्ना ताका हो जो PSI आसा तो तेन्ना ताजी पोस्टींग आशिल्ली पोंडा आनी ताजें नांव जावन आसा तो PSI म्हूण आशिल्लो पोंडा आनी ही बिकेम फ्रेंड्स वीथ हर ऑन द फेसबुकार तो फ्रेंड्स जालो, तांचे चॅटींग स्टार्ट जालें, ताजें बॅकग्रावंड तेणें पळयलें हेणें ताजें बॅकग्रावंड पळयलें बट शी वॉज नॉट अवेअर दॅट इज मॅरीड ऑर नॉट मॅरीड कांय खबर नाशिल्लें. मागीर वन सटन डे ताका तेणें जासिंतो म्हणटा ते प्लेसीचेर आपयलें मेळपाक. सो शी ऑल्सो वॉन्टेड टू नो द बॅकग्रावंड टू सी हू मीन्स वॉट इज ही अबाउट बिकॉज इट वॉज ओनली द चॅट्स वीच वर गोईंग ऑन and you know chats all flowery picture is given. So she went to talk to him. So directly he didn't even talk anything. He told her I love you, I am just madly in love with you and I want you to be my wife. I have chosen you to be my future and my life partner. आणि उलयता डायरेक्टली खंय तेणें सांगलें खंय कांयच सांगूं ना खंय आपूण पयलो लग्न जाल्लो आसा आपणाक एक चली आसा वो चलो आसा भुरगीं आसा कांय ना. डायरेक्टली सांगलें खंय ताणें म्हाजें फर्स्ट मॅरेज इज इन डेंजर and I'm literally out of that marriage and it's gonna be for divorce. So procedure has already started, it is almost completing. So माझो divorce जातलो म्हजे पयले बायले कडल्यान आणि I would like you to be my wife. So she trusted him, the things went on because he used to give her time, he used to meet her, he used to come. कितें जावं he treated her like a queen at the earliest stage. Then later ताजें नासीक कितें तरी पोस्टींग आसलें आनी मागीर कॉलिंग म्हूण आसता फेलिसिटेट करता थंय नासीक खंय ताका तो आपोवपाक लागलो. ताणें सांगलें की आपूण इतलें फार अशें केन्ना वचूं ना आनी बसीन जाल्यार हांव येवपाक शकना ना तूं येतलें म्हजें कॉलिंग आसा फेलिसिटेट करता म्हाका. सो ताका फोर्सान खंय तेणें बस टिकेट ही डीड द बस टिकेट एंड ही कॉल्ड हर. पोर गर्ल वेंट देर that you know when you are at the posting I would like to tell the police also what is going on in the department. The police cannot come out but it seems तेणे trespass करून तो ताजे हॉटेलार आयलो. तो हॉटेलार आयलो, it was in Nasik in the hotel. He came and he had sexual relationship with her. I think that was the first time he had sexual relationship with you first. So she could not take it. Then she stayed that night and the next night she travelled back to Goa. Only smart thing was that because she had a swelling, sorry to say I'm feeling bad, she had infection and she had swelling, so she had gone for medicals. So she also doesn't know and the DGP also doesn't know and the police SP also doesn't know that she has got that medical certificate with her, that she was physically abused, she had lost her virginity, that taka first time tene ekelle म्हणून. So she has got that certificate which she has till date not produced but it is there with us. Now secondly when she came to Goa सगळे जाले तांचे आनी मागीर ताणें ताका सांगलें दॅट वॉट यू डीड वॉज नॉट रायट, आय हॅड कम विथ फेथ तुजें फेलिसिटेशन म्हणून तुका सांगिल्लें कितें जाता तें लग्न जावन करुया. बट इट सिम्स ही ट्राय टू कन्विन्स हर. देन लेटर ऑन तो ताज्या आवय बापाय कडेन आयलो. आवय बापायक तेणें कन्विन्स केलें की म्हाजे ऑलमोस्ट डिवोर्स जावपाक लागला, म्हजी स्टेज कवर जाल्ली आसा डिवोर्साची. आय लव युअर डॉटर अँड शी इज द ओनली डॉटर ऑफ अ big businessman family, only daughter. I think somewhere the money
his motive was something else. And then in COVID times, COVID times we could not get married. वयल्यान आउटसायड मॅरेज करपाक जाय आशिल्लें. पंडिताक हाडून रिच्युअल्स केले, घरा कडेन लग्न केलें, ताजे फॅमिली आशिल्ली, सगळीं आशिल्लीं, रिच्युअल्स करून लग्न जावन तो ताजे बरोबर वीच कॉलनी वीच कॉलनी ही स्टेट विथ यू सांकवाड एक कॉलनी आसा थंय तो ताका घेवन रावपाक लागलो. बट देन देर वॉज लॉट ऑफ फिजिकल असॉल्ट. ताका मारतालो, ताका एब्यूज करतालो. आनी वर्स्ट पार्ट कितें जालें, बापायची इतली व्हडली प्रॉपर्टी आशिल्ली ती खंय तरी डिस्प्युटाक पडिल्ली म्हणून त्या प्रॉपर्टीच्या बापायक 80 लाख आयिल्ले. 80 लाख कितले? 80 लाख. सो ही न्यू दॅट 80 lakhs had come to her father and mother, where mother's account 21 lakhs were transferred, equally 21 lakhs were transferred to father's account, and remaining cash was there. It seems even when mother told to transfer the cash in the bank, this PSI was with her outside the bank. It was Central Bank, if I'm not mistaken. Which one? Yeah, Axis Bank. Yes Bank. That was where? Vasco. थंय खंय कितें नासतना तो बॅगाक पयले खंय पयशांचे उलोवपाक लागलो. हेणे म्हणलें खंय तुका कितें जाय ट्रान्सफर करपाक पयशे मेजपाक जाय. देन ही टूक दॅट अमावंट दॅट शी वील टेल ऑल दॅट स्टोरी. बट वायट दिसता की ही लुटेड देम. आयज ताच्या बापायक ताणें रस्त्यार हाडिल्लें आसा. पयर बापाय काडलो खंय आनी DGPच्या ऑफिसान गेलो सांगपाक कितें म्हणून की SP हेणे सगळे रिपोर्ट्स SP वॉट इज द नेम तरी SP जे आसा पळय आमच्या पुलीस हेडक्वॉर्टर्साक तिका सगळो रिपोर्ट दिल्लो. रिपोर्टाचेर सगळे पळोवन जातकीर ही वॉज सस्पेंडेड. PSI सस्पेंडेड फ्रॉम गोवा पुलीस. Now we don't know after 8 months what suddenly happened, which minister, which influential guy came in between, and he's been taken back to the service. And he's been taken back, and within 10 days, तो सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो. इन्क्वायरी चालू आसा. 10 दिसां भितर ताजे सस्पेन्शन रिवोक केलो आनी ताका खंय परतून घेतलो आनी परमनंट केला. अरे हो खंयचो कायदो. आनी परमनंट केला ताका आनी आतां खंय ताका सांग्यार पोस्टींग केल्लें आसा. आनी ताका सांग्यार पोस्टींग केला, परमनंट केला आनी 2 दिसां भितर खंय एका लेटर येता इन्क्वायरी इज स्टील इन प्रोसेस. सो वॉट इज दीस गोईंग ऑन? तुमी आमचे रक्षक, तुमी जाल्यार भक्षक. अरे लोक कोणा कडेन वतले? आयज पुलीस असले हितून पडिल्ले आसा आनी पुलीस हितून पडिल्ले आसा आनी ते दिसले हाजो बापूय केला. टेल हाव मेनी टेल. टोटल अकाउंटान 5 लाख घातला डिपॉझिट. माझ्या मम्मीचे ATM कार्ड यूज केला. हे रिपोर्टान सगळे आसा. बँक स्टाफाचे स्टेटमेंट आसा. टोटल इट इज इफ वी गो टू काउंट इट गोज अप टू 80 lakhs. And it is not a joke. People, some make mockery. अनेक मॅटर हांवें घेतिल्लो हें कशें जावपाक शकता म्हणून. पूण हितूंत आसा तें. इफ यू ऑल वॉन्ट रिपोर्टर्स यू ऑल कॅन गो थ्रू द रिपोर्ट्स एंड सी हाव अरावंड 80 lakhs ताणें तांकां काबार केला आनी तांकां रस्त्यार हाडला. आयज तांचे फॅमिलीक सपोर्ट ना. बापायन आनी आवयन सगळे जोडून दवरिल्ले चलयेक आयज आसल्यार एक घर कितें आसा तांचे कडेन एक मोटोर. अदरवायज दे अंकल्स आर सपोर्टींग. दे आर कमींग फ्रॉम अ व्हेरी गूड बिजनस क्लास फॅमिली. एंड दीस मनी इज नॉट 80 lakhs जस्ट बूम जावना ते. ताजे प्लॉट आशिल्ले, प्रॉपर्टी आशिल्ले. सो ही वॉन्टेड टू डिस्पोज दीज प्रॉपर्टीज आनी दोज प्रॉपर्टीज फ्रॉम वास्को वर डिस्पोज. आनी ही नोज इट व्हेरी वेल बिकॉज आय गेस ही वॉज दॅट टायम पोस्टेड फ्रॉम पोंडा टू वास्को आनी मुर्मुगांव. आनी ही सॉ ऑल ताजे सगळे बॅकग्रावंड पळोवन ताका पिशान काडून कोविडान लग्न करून ताणें अशें फटयल्लें आसा. म्हाका खबर आसा अनेक केस आसा अनेक पुलिसाचे. अशेंच करून ताणें एक चलयेक कडेन लग्न जालो, केस रेजिस्टर करूं ना आनी ही इज नॉट. ते चली बाबडी प्रेग्नंट जाली. ते चलयेक आयज भुरगें आसा आनी ते पोंडा एकले रावता. ते आयज आवयगेर आसा. भुरगें जावन डिलिव्हरी जाली आमी पुलिसा कडेन गेली पूण कोणूच एक्शन घेना. आयज ते भुरगें म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 3 म्हयन्याचें जालां आसतलें. व्हेरी सून आय विल बी कमींग वीथ दॅट मॅटर ऑल्सो एंड एक्सपोजींग दॅट पुलीस ऑफिसर ऑल्सो बिकॉज just because he is a right hand of one minister that doesn't mean that you can shy away. तुवें केल्ली कर्मां तुवें भोगपाक जाय. ह्युमन रायट कमिशन नांव सांगा. PSI म्हाज्या वांगडा अशें केलें. पयलीं तर
फिजिकली म्हाका यूज केले एंड देन टू कवर अप दॅट ही गॉट मॅरीड टू मी. मीनवायल मम्मी पप्पाचे इतके पयशे जे की हे रिपोर्टान सगळे आसा. हे रिपोर्ट स्वता डिपार्टमेंटानूच केला, पुलीस डिपार्टमेंटान. म्हाजे हितून कांय इन्वॉल्वमेंट ना. म्हाजे कडेन फक्त मॅडमीन सांगता ते स्टेटमेंट घेतला आनी तेजेर ही फूल इन्क्वायरी आसा. दीस रिपोर्ट वेन दीस रिपोर्ट हॅपन ही वॉज ऑन प्रोबेशन. जे की तेजे अपॉइंटमेंट लेटर क्लियरली सांगता की जेन्ना इन केस इफ इज फाउंड गिल्टी आमी डिपार्टमेंट हॅज रायट टू डिस्चार्ज हिज ड्युटी. वेरेज तशें कांयच जावंक ना. म्हाका दाखोवपा खातीर सस्पेंड केलें आनी रिपोर्ट येतगीच ताका सस्पेन्शन रिवोक केलो, वीच इज नॉट डन. एंड वेन आय वेंट टू IGP जस्ट 2 days प्रायर, IGP म्हाका सांगता आप टेंशन मत लो, वो गिल्टी है, वो सेंट्रल से भी पावर लाने दो, हम उसको वापस नहीं लेंगे. हे हांवें स्वता रायटिंगान दिला, जितून हांवें जे मोस्ट अर्जंट करून DIG मॅडमीक हे सगळें सांगलेले. जी असलम खान मॅडम, तिका सगळें शी इज अवेर अबाउट एवरीथींग आनी तिका सगळें सांगलें. आनी आतां IGP जेन्ना हांव क्वेश्चन करपाक गेलें, IGP विसरलो. एवरी टायम वेन आय गो टू आस्क दीस टू DG, ही ऑलवेज सेंड्स मी टू IGP, DIG एंड सो ऑन. DG म्हाका आन्सर दिवपाक रेडी ना. जेन्ना नोव्हेंबर 2022 हो रिपोर्ट जाला, मार्च 23 ताका सस्पेन्शन रिवोक केला. 10 days भितून पर्मनंट केले. ते मदीं तेंचे कडेन टायम असले. इफ दे वॉन्टेड दे कूड हॅव टेकन देर तेन्ना ते एक्शन घेवंक शकताले, पूण तेंच्यांनी तशें कांयच करूंक ना. आनी आतां जेन्ना म्हाजो पप्पा तांकां विचारपाक गेलो की म्हाजो DG सांगता मैं यहाँ बेकार नहीं बैठा हूँ आपको आंसर करने के लिए, आपको जाना है बवाल करना है आज़ाद मैदान पे करो. इज DG म्हणल्यार DG हांगा बसला फॉर पीपल और अगेंस्ट द पीपल? आई वॉन्ट टू नो, बिकॉज एवरी टाइम आपकी बेटी ने बवाल किया, मेरे पप्पा ने विचारा उसने क्यों किया. जब आप उससे 5 मिनट मिल लेते तो आप उसको बता देते कि इंक्वायरी रिपोर्ट कहाँ पहुँचा है, क्या हुआ है. 22 तुम्ही अजूनही म्हाका सांगता की इट इज स्टील इन प्रोसेस. 1 year जालो आता, मोर दॅन 1 year आय गेस. Yes. अजूनही तुम्ही सांगता की अजूनही इन्क्वायरी इज अंडर प्रोसेस. देन व्हॉट इज दिस, व्हॉट रिपोर्ट इज दिस? I don't tell affidavit 1 दिसा भितर 2 सायड केले. आणि 1 दिसान म्हाका